Plots for sale at Dhargal, just 5 kilometers from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just 15,000 rupees per square meter. Call now. Political leader Pratima Kodino along with social activist Tara Kirkar and Shankar Polji on Monday met with the Director General of Police Jaspal Singh, demanding to add Section 307 IPC in connection with the April 28 fight between taxi drivers in the city. Kodino said that she has taken up the issue not under any political banner but for my Goans. 27 एप्रिलाक रातचे आमचे आर्ग्युमेंट जाल्ले की रेट चार्ट भाड्याक लागून आर्ग्युमेंट जातकूच 10 जाण सगळे टॅक्सी ड्रायव्हर कोण ओनर आहा पळय 10 जाण तुमचे आर्ग्युमेंट चल्ला बाबा यो तुमचे कितें सॉर्ट आउट करया म्हणून आमकां हिंगा आफयले खंय आझाद मैदान आनी म्हजी भयण पावले कितें उलोवपाक लागून येयले आमी कितें बाबा कित्याक लागून चल्ला हे उलोवपाक लागून येयले उलोवपाक लागून येयले ते येयले भयण म्हजी गेले ते उलोवपाक मागीर भयणी कडेन थापण मारले थापण मारतकूच हांव फुडल्यान गेलो आंगार तेजे आंगार वयतकूच ते 4 जाण आसले तेजे भावजी आनी तेजे 2 जाण मेवडे फाटल्यान म्हाका स्टॅप इंजरी तोपूंक लागले ब्लॅकआउट जालो सकयल पडलो सकयल पडतकूच 20 मिनटां कोण 10 जाण आसले पळय टॅक्सी ओनर तेय पावले आनी पुलीस येयले 20 मिनटान पुलीस पावतकूच आर्टिकान म्हाका धाडले खंय जीएमसी धाडले म्हाजी ट्रिटमेंट ऑपरेशन जातकूच सांजचे म्हाका गमलें कितें तांकां अरेस्ट केला म्हणून अरेस्ट केला तांकां सेक्शन लावंक ना 326 323 सेक्शन लायलो आनी डिस्चार्ज जावंक ना कांय ना दुसरे दीस तांकां बेल जाला ते म्हणटा पुलीस म्हणटा कितें 307 एप्लिकेबल ना खंय एप्लिकेबल ना आनी म्हाजेर क्रॉस कमीट केला म्हाजी गाडी अटॅच केला म्हाजेर क्रॉस कमीट केला कित्याक लागून ते डॅमेज हांवें वेपन यूज केला म्हणून ते डॅमेज जाल्यार ते फिट फॉर लॉकअप तांकां दुसरे दिसूच तांकां हे केला बेल दिला म्हाका एकूच ते जाय सीएमा कडेन जाय DGP कडेन एकूच म्हाका मागणी आहा की एकूच न्याय जाय तांकां 307 घालची म्हाका ते तांणी एक रिक्वेस्ट आहा आनी कांय ना कंप्लेन दिली जेंचेर कंप्लेन दिली तांकां एक्चुअली मर्डर एक्ट म्हणून घालपाक जाय क्रायम सीन इतली हे आसा पूण पळोवपाक गेल्यार उलटा जालें हेका बेल घेवपाक पडली स्टिचीस घेता वो रक्तान बुडिल्लो वो आनी ते भायर आनी जेन्ना ते नेक्स्ट डे वचून कावंटर कंप्लेन दिता तेंचेर सेक्शनां मायनर घातली सेक्शन 323 सेक्शन 326 सो आय डोंट नो वॉट इज गोईंग ऑन अरे वी आर नॉट इन बिहार ओ काश्मीर ओ झारखंड हे आमची गोंय आनी गोंयांत असल्यो क्रायम जाता दिसाचे यूथ एकमेकाक रक्त काडटात दिस इज नॉट अबाउट पॉलिटिक्स आय एम नॉट कम हियर अंडर एनी पॉलिटिकल बॅनर आय एम कम लायक शंकर आय एम कम लायक अमिश आय एम कम लायक तारा फॉर माय गोन्स युथा खातीर कित्याक वायट दिसता एंड दीस इज नॉट अबाउट एनी रिलीजन खंयचो समाजाचो कोण भुरगो वार हें आमकां नाका भारतांत चलपाक लागला ते हेट पॉलिटिक्स करनाकात दीस इज अबाउट ह्युमॅनिटी आयज आमी सगळे भाव क्रिस्तांव मुस्लीम सगळ्यांगेर वतात ईदाक वतात आमी दिवाळीक वतात आमी हेका वतात क्रिसमसाक वतात अरे ह्युमॅनिटी हांवें DGPक डायरेक्ट सांगलां हाजेर मातशें पळय कित्याक सगळे मॅडिकल रिपोर्ट्स घातिल्ले आसा आमी सगळे मेडिकल पेपराक जे आयिल्ले सगळे दिल्ले आसा आय एम व्हेरी हॅपी दॅट DGP जसपाल सिंग रियली with very humble approach he welcomed us we went to this both the SPs North SP also was there in the chamber South SP also was in the chamber and Jaspal Singh ji has told me and given us assurance and word that we will look into this matter आमी ताका इतलेंच सांगता जस्टीस दी त्या भुरग्याक कित्याक ताजी आवय रडटा ताजो बापूय रडटा ताजी बायल रडटा यंग भुरगो आयज गेल्लो जाल्यार मेल्लो जाल्यार आमकां आमचो एक यूथ ना जाता आशिल्लो आनी हे जे असले नोटोरियस जे आसा आय कॅन से क्रिमिनल्स सुर्यो आनी चॉपर्स घेवन भोंवता हेंचेर मातशें कारवाय करची ते म्हाका दिसता उलट हाजी बाय त्या भुरग्याची बाय हेजेर हालो जाल्यार ताजी बाय एटॅच केल्ली आसा आनी ते ओपनली भोंवपाल्या सो हितून पॉलिटिकल इंटरफरन्स जावचें न्ही कोणूय गॉडफादर असो खंयचो आमदाराचो मिनिस्टराचो फोन येवन दी आय एम शुअर आय हॅव दॅट ऑल रिस्पेक्ट एंड आय हॅव दॅट फेथ इन द ज्युडिशरी एंड आय एम शुअर दॅट the upright officer, the DGP like Jaspal Singh will look into the matter and give justice to this particular boy. जेन्ना सिंपल इंजुरी दिता हांवें तेच DGक सांगलें की सिंपल इंजुरी दिल्या उपरांत एक वर्सा उपरांत एक 6 म्हयन्या उपरांत ताका परत जर त्रास जाता जाल्यार डॉक्टर विचारता तुका हेच्या पयलीं केन्ना माल लागलेलो तुका हेच्या पयलीं कितें जाल्लें तूं खंय पडलेलो तुका हो कसलो अशें जेन्ना आतां जर ताका ते सिंपल इंजुरी म्हणटा एका 6 म्हयन्या उपरांत 8 म्हयन्या उपरांत ती सिरियस कशें जाता म्हणून जो पर्यंत डॉक्टर हे असले सगळ्या भानगडीक सिरियस जर जायना तुका सांगता विक्टीम अशेंच मरपाचें आनी एक्युजान छाती फुलोवन भोंवपाचें हें आमचें गोंय हे गोंय आमकां दिसान दीस क्रायम वाडत गेल्या
आमचे गोंय आमकां सुरक्षीत ना. आझाद मैदान पुलीस स्टेशना फुडें कितले पयस आसा, कितले पयस आहा आझाद मैदान, तुमी म्हाका सांगा. आनी इतले दर दिवसा जर अशें मारामारी आनी खुनाखुनी जावपाक लागले, उरला कितें आमचे गोंयचे. प्रत्येक फावटी पळयता हांगा बायलां सुरक्षीत ना, हांगा भुरगे सुरक्षीत ना, जाणटी सुरक्षीत ना, यूथ सुरक्षीत ना. म्हणजे सरकाराचे दोळे गेले ते खंय. आमचे रिक्वेस्ट आसा, आज आमी येयले आसा कोणाक तरी सांगपाक, म्हणजे डीजीक आमी सांगला की अशें पळय बारीक बारीक तुमी म्हणटात आनी सिंपल इंजुरी म्हणटात, हे मागीर आमकां त्रास जाता, हे मागीर आमकां त्रास जाता. हेका लागून आमी सांगता की बरे भशेन ह्या हेजेर कारवाई करा. तेका धमकी बी दिल्ली आहा. 506 कित्याक लावना, अटेम्प्ट टू मर्डर कित्याक लावना, तेका चाकवानी फाटल्यान, हांवें जर चाकू हाडला जाय जाल्यार हांव फुडल्यान वचो धरतलो. फाटसून मारले कोणें, म्हणजे कोणी तरी फाटल्यान वार केला तेका तुमी करना, हें करिना. तोच जर तेका गळ्याक लागलो जावं आनी खंय लागलेले, तो मरचो नासलो कित्याक वरसून, मागीर कित्याक तेका 307 लावना, अटेम्प्ट टू मर्डर कित्याक ना, 506 कित्याक ना. तेका अजुनूय तेज्या बापायक धमकी दितात. म्हणजे रस्त्यार वचून चलताना म्हणटाले त्या रे तुज्या चेड्याक आतां उरला, आमकां आमचे कडेन पयशे मेळ्ळेले आसा, आतां तुकाय बी मारून उडयता म्हणून. हें कितें धंदो हांगा आमच्या गोंयांत प्रत्येक जाण आपल्या आपल्या परीन लोक हांगा बिझनेस करता. प्रत्येक जाण चणावडी आसा. म्हाज्या नशिबान हांव खातलें, तेज्या नशिबान तो खातलें. म्हणून ही जर अशी मारामारी करता आनी पुलिसांनी पयलींच तुका सांगता फोगाड्याच्या केशी वेळार खूब नांव आमच्या गोंयांत पिड्ड्यार जाल्लेले आहा. ड्रग्साक लागून आमचें नांव पिड्ड्यार जाल्लेलें आसा. आतां तरी नांव पिड्ड्यार करून घेवं नाका. ही म्हाजी रिक्षा हें आसा, म्हणजे हांव सांगूंक सोदतां. आनी आमचो जेचे कडेन एक खातें आसा, प्रमोद बाब, तूं फक्त न्हिदून राव नाका, प्रॉपर्टी न्हूय, हे क्रायम, हे फाल्यां तुका म्हारग पडूंक शकता. युद्धार आज असो आक्रमण हे जाता तेन्ना तुमी वेळीच सावधान जाया आनी लोकांक जस्टीस दिवपाक लागून कायदो हा ते सिरियस घ्या. कोण कोणाचो हांगा न्हू, पण हांगा तुमी कायद्या वांगडा रावा आनी ते कायद्या प्रमाणे तेजे 307 लाया, 506 लाया, कित्याक ताका धमकी दिल्ली आसा आनी हे सगळी कारवाई जावपाक. आता ह्या भुरग्यांकडे जो इन्सिडंट जाला न्हू, अशें जर सपोज डेली जायत जाल्यार तुमी हांसून हे करतले. तो सेक्शन जे लायल्या बिले सेक्शन सदांच क्रिमिनलाक लावपाक आसतात, तिजोरेन ठेवपाक नासतात. ते सेक्शन बुकान उरोवंक जायना. सेक्शन बुकान उरलो जाल्यार फायदो कितें त्या सेक्शनांचो. जो सेक्शन लागपाक जाय तो लागोकूच जावो. तो म्हाका एक सांग, तो सेक्शन केन्ना लायतले तुमी तर? अरे तुमी सेक्शन लायना म्हणून क्रायम वाडले. आयज क्रायम वाडला, तुमी सेक्शन लायना म्हणून. सेक्शन लावन पळया कितले क्रायम कमी जातात ते. सेक्शन लावन पळया कितले क्रायम कमी जातात ते. आयज तुमच्या हलगर्जीपणा खातीर गोंयकार सोंसता. आयज कितें, आयज गोंयांक आमी दुसऱ्या स्टेटींचो टॅक्स दिता. कितें, ते दुसऱ्या स्टेटींचो टॅक्स दिवपाची गरज ना. ते स्टेटी सुदारपाक लागले, यूपी सुदरोंक लागले आनी बिहारूय सुदरोंक लागले अशें म्हणूंक शकता हांव. पूण गोंय वर्स्ट टू वर्स्ट जावपाक लागला. कितें, आमी आयज ड्रग्स माफियाचो टॅग पडला आमकां, कसिनो माफियाचो टॅग पडला आमकां, बिल्डर माफियाचो टॅग पडला. कोणा खातीर? आमच्या राजकारण्यां खातीर. आयज आमचे राजकारणी हे सारखे ना म्हणून आयज ही परिस्थिती. आमच्या ल्हान भुरग्यांक न्याय मेळना. ल्हान रे 2 वर्साच्या 3 वर्साच्या 4 वर्साच्या भुरग्याचेर मॉलेस्टेशन तुमी कट्टेन नाक उडोवन जीव दिवपाचो. हे केसी, रेप केसी, एवरी डे रेप केस. हांव सांगता, हांव जर सीएम आसलोलो न्हू, एक रेप केसीचेर रिजायन जावपाचो हांव. कित्याक सांग, म्हाका तितलो हें आहा की बाबा रे चल म्हाज्या खातीर जाल्यार हांव रिजायन जाता म्हणून. तुम्ही कितें रे बाबा, तुम्ही रेपांची लायनूच सोडल्या मरे लावन. हांव मॉलेस्टेशनाची लायनूच सोडल्या. तुमकां पडोनूच वचोंक ना. तुमकां पडला परत कशें आमी सत्तेचेर येतले आनी ह्या गोंयची वाट लायतले. आमी न्याय मागता, ह्या भुरग्या खातीरूय न्याय मागता हांव. आनी ह्या निमतान आयज सिद्धी नायका खातीरूय न्याय मागता. आनी गोंयचे जे कोणची आमची भाव भयणां आहा जेंकां न्याय मेळोंक ना तेंच्या खातीरूय न्याय मागता. डीजीपीन डायरेक्ट सांगिल्लें आसा, ही हॅज टेकन, हांवें ताजे सगळे मेडिकल रिपोर्ट्स दिल्यात, सगळ्यो कंप्लेन ज्यो केल्ल्यो दिल्यात, सगळ्या ऑफिसांतली कंप्लेन केल्ल्यो दिल्या, अलॉंग विथ फोटोज एंड फॅक्ट्स एंड एविडन्स. हितून सगळे आमी दिल्ले आसा. डीजीपीन आमकां सांगिल्लें आय वील लूक इन टू दीस मॅटर. दोनी एसपीकनी घेवन तो पळयतलो आनी ही हॅज टोल्ड दॅट जस्टीस वील बी गिवन म्हणून. ताका इतलें सांगलां की जस्टीस मागीर डिले करनाका म्हणून. आनी मातशें ते वयल्यान फोन येता आनी ते पॉलिटिकल प्रेशर कुशीन दवर आनी आमचे तो भुरगो आसा ताका न्याय दी म्हणून. So आमकां एश्युरन्स दिला. So as I say, I believe in judiciary. We will get justice. With this hope, I am finishing it. And if justice is not given, we will not shy away. हेच तारा केरकर, होच शंकर पोलजी, हेच अमिशा, हेच प्रतिमा आनी 100-200 लोकांक घेवन हांगा भायर सरतली आनी हांगा ह्या पुलीस स्टेशना मुखार प्रोटेस्ट करतली. हांगा हेडक्वॉर्टर, हांगा आझाद मैदान. आनी असो क्रायम हो घडोवप हो खूब वायट. आनी जे पद्दतीन म्हणजे ज्या भुरग्याचेर हें जाला, हल्लो जाला, ते जाला,
आमचे गोंयचे पुलीस खूब बरें काम करता ना म्हणना आमी खूब बरें काम करता हांव उलयल्लें बी आसा तेंचे कडेन सगळ्या कडेन फोनार हांवें सगळ्या कडेन डिस्कस केल्लें आसा तेंच्यांनी म्हळ्यार फुडली कितें कारवारी आमी आसा तें इन्वेस्टिगेशन करून आमी करता म्हणून सांगलां तेंच्यांनी तशेंच आमी DGP फुड्यान गेले तेंच्यांनी आमचो बरो वेलकम केलो तेका तेंच सांगलें हे जे गोंयान आमचे क्रायम अशे वाडलेले आसा म्हणजे कोणूच सुरक्षीत ना एक्टिविस्ट सुरक्षीत ना आमचे बायलां सुरक्षीत ना चेडवां सुरक्षीत ना चेडे स्वताचे सुरक्षीत ना पत्रकार सुरक्षीत ना हांगा कोणूच सुरक्षीत ना मेन म्हणजे पत्रकाराचेर सुद्दां म्हणटा आमी पत्रकार आमचेर सुद्दां परत हे येता आनी परत कंप्लेंट पुलीस स्टेशना वयल्यान डायरेक्ट आमचेरय कंप्लेंट येता सो हांव हांगा देविल्लें आसा हे आझाद मैदानाचेर अशें आनी इतलो लागीं हेडक्वॉर्टर आसा आनी हांगा हें आझाद मैदान आनी इतके लागीं आसून अशें दिसाचे अशें झगडी जावप आनी हें अशें क्रायम वाडप म्हणजे एक खूब वायट गजाल आसा हांव सगळे इंडियेक भोंवता ऑल इंडिया इन्चार्ज आसा NGOचे एका NGOचे जाल्यार हो असो क्रायम घडलो खूब वायट दिसलो म्हाका आनी सॅक्शनाचे म्हाजें हेंच आसा मागणें पुलिसां कडेन जी सॅक्शनां आसा ती प्रॉपर स्पॉट पंचनामा करा आनी प्रॉपर तेंचे तुमी कितें सॅक्शनां लागता ते लाया वयर उलया आनी तुमी हे भाशेन एक्टिविटीजांक आमकां सकल हेजेर देंवपाक लायनाका खंयचो आमी हांगा आयिल्ले पॉलिटिक्स कांयच घेवन येवंक ना आमी एक एक्टिविस्ट देंवल्या कित्याक काय म्हणल्यार हे जे जाता ते बरोबर ना आनी हे आमचे गोंय हांव सगळे इंडियेक भोंवता पूण हे आमचे गोंय हांव सगळ्या इंडियेक सांगता की आमचे गोंय खूब बरें आसा पूण आयज आमकां हे भायर आयकोंक मेळटा हे पळोवपाक मेळटा की हे भाशेन सगळे खंयच म्हणजे गोंयांत आमी अशी एकटी भोंवताली एका टायमार आयज आमी एकटी खंयच भोंवपाक शकना सो म्हाजें इतलेंच रिक्वेस्ट आसा हांव कोणाकच काय सांगा हांव फक्त पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन मागणी आसा म्हाजी इतकीच की तेंच्यांनी वेवस्थीत हेजेर लक्ष घालचें हे होच क्रायम न्हू जे जितली क्रायम जाल्ली आसा सगळ्या खातीर हांव हे करता चेडवांक जावं हे चेडे बायलांक सगळ्यांक कोणाक कोणाक कितें त्रास जाता पळय तुमी मातशें फुडें वचून बरोबर वेवस्थीत हे करून हाजेर लक्ष घालून कायदो कितें आहा ते सारको हे वेवस्थीत करून कितें सॅक्शनां कितें लागता तें लावपाचें